बेटकी खांडोळच्या कामकुली ह्या वाड्याचे रायला आमी हांगा येयल्ले आसा आनी हे आनंदी गावडे तिचें घर हांगा आसा आनी तिच्या सकट हांगा तिचे 3 चले ह्या घरान रावतात आनी आयज तुमी पळयला आसतलें की फाटल्या 12 ते 13 दीस जाले की भरपूर पावस पडून आयज गोंया भितर सगळ्यांची खूब जाणांची हानी जाल्ली आसा। तशेंच भशेन आयज ह्या घरान आयज उदक म्हणजे पावसाचें उदक जें वयर आसा तें उदक सगळें येवन ह्या घराच्या सकल्या मजल्याचेर भरपूर उदक भरलेलें आसा आनी तेंचे घरान जें सामान आसा किंवा बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी आसा ताका खूब इफेक्ट जाल्लो आसा आनी सकयल जे कोण तेंच्या रावतालो तेंच्यांनी शिफ्ट करून तेंच्या वयल्या मजल्यार रावले। म्हाका दिसता की हें उदक भरपाचें कारण म्हणजे फाटल्या 12 ते 13 दिसान कंटिन्युअस जो पावस पडलो ताका लागून आयज ही नामुश्की तेंचेर आयज उरलेली आसा। म्हाका तेंच्या जेन्ना तेंचे कडेन आमी उलयले तेन्ना तेंच्यांनी सांगलें की फाटल्या 2 वर्साच्या टायमाचेर हें उदक हांगा भरता किंवां फाटल्या वर्सा आमी हांगा आयिल्ले तेन्ना आमी पळयलें की अशेंच उदक भरिल्लें तुमी आयजूय तें उदक तशेंच भरलेलें आसा। आमचे प्रयत्न पंचायतीचे प्रयत्न किंवा म्हजो तलाटी म्हण किंवा म्हजो सेक्रेटरी म्हण किंवा बाकीचे सगळे ह्या वाठारांतलो पंच ते सगळे पंच आमी मेळोन ते आयज हांगा येवन पाहणी करून तेंचेर कशें तरी ह्या उदकाचो उदक सोडपाक कशें मेळटलें आनी तेंच्या घरान बरो खंयचो सुदारो ह्या उदकाचो जातलो तें पळोवपाक आयज आमी हांगा येयल्ले आसा आनी जाता तितलो प्रयत्न करून आमी सगळे मेळोन हे जे आयज तेंच्या घराचेर संकट जें येयल्लें आसा ताजें उदक तेंच्या घरान भरलां तें संकट तेंचेर कशें निवारण जातलें संकटाचें तें पळोवपाक आयज आमी हांगा येयल्ले। तुम्ही बाब मनोज गांवकार तुम्ही एक व्यावसायिक आणि पंच सदस्य सामाजिक दृश्टीन तुम्ही वावुरतात तो तुमचो कसो कितें सहकार्य करता तुम्ही हाका? मेन म्हणजे घर दिलीप गावडे हांणी पयलीं तेची इंजिनियराची गायडन्स घेवची आसली आनी तेणीन हे टॅक्निकली कशें कितें उदक येता तें पळोवन हे खरें घर मातशें हायटीक करूंक जाय आसलें। आतां तेणी बांदलें आतां तेजें सोल्युशन म्हटल्यार हें उदक कशें वचपाचें तें आनी आमचे सरपंच बाब सांगलेलें आसा। आतां एकूच सुवासाची घरान जाग्यांसून जी आतां तेजी पर्सनल प्रॉपर्टी आहा तेज्या जाग्यांसून फ्लो आसा आतां तेज्याच जाग्यांसून टेम्पररी उदक वचूंक शकता तेका आनी कांय सोर्स ना जाल्यार सेकंड थिंग म्हटल्यार ती खण आहा कोण तो प्रॉपर्टी ओनर आसा ती खण कोणाची आसा पळय तितून माती घालून ती फिलींग करप ती आमी घालीत न्हू जाल्यार ते जे ओनर आसा पळय तेका फायदो जातलो ते आमी करूंक शकना। खरें आमी आतां कोण ओनर आहा पळय तेजे कडेन कॉन्टेक्ट करतले आनी तेजे कडेन वचून ताका रिक्वेस्ट करतले ती भर म्हूण खण ना जाल्यार आतां सामकी टेम्पररी पोजिशन म्हणजे उदक सकयल खातीर देंवपाक लागून म्हटल्यार सुवासाली प्रॉपर्टी आसा पळय तितूनसून मातशें एक डीप करून थंयसून मातशें फ्लो करून तेची उदक जी आसा पळय तेची पातळी कमी करपाची। आयज आमच्या बेतकी खांडोळ्यान 23 जाग्यांचेर मोठे पावस पडल्या कारणान खुबशीं घराच्यो कंपाउंडाच्यो वाली घरां झाडां पडप बाकीचे आतां हांगा तुमी पळयल्यार उदक कशें भरलेलें आसा त्या घरान सुद्दां हांगा उदक पावल्लें आसा पूण हांव आमचे सरपंच आमचे पंच वांगडी मनोज गांवकार सरपंच आमचे विशांत नायक आनी आमचे तलाटी सेक्रेटरी आतां येवन हांगा पळोवन गेल्या त्या घरान ते लोक रावता म्हटल्यार आतां खूब भंय दिसता आनी हांव सुद्दां आतां सरपंचाक सांगलेलें आहा की तांकां ह्या घरांचेर सद्याक खंय तरी शिफ्ट करुया आनी जाता ते परीन आमी आमच्या बॉल्सांचे पयशे तशेंच पंचायतीच्या फंडांतून हेल्प तो जालोच पूण आमी सगळे पंच सरपंच बाकी सगळे आमचे पंच वांगडी आमी स्वताच्या बॉल्सांचे पयशे मोडून आयज लोकां खातीर सेवा करपाक हांगा येयल्ले आसा। आमचो हे उदक वयता आसतना आमचो सुहास बाब आसा हांगा जल्मी सुहास जल्मी तेणें सांगलेलें की आपल्या हितूनसून सपोज तुमकां लागता आनी तेंचें घर जर सेव जाता जाल्यार आपल्या जाग्यांतून सुद्दां उदक काड हें सांगलें बी खूब मोठें आसा। तशेंच आतां आमी फाटीं गेल्ले सरपंच आनी हांव एक रस्त्यारूच एक व्हाळ वयरसून येता व्हांवून तो रस्तो नेमलेलो आहा ते जाग्याचे ओनर यशवंत नायक आनी बाबू नायक तेंच्यांनी सुद्दां सांगलां व्हाळ बांदपाक जाय जाल्यार आमचो सुद्दां 1 मीटर जागा घेतल्या उपकारता पूण लोकांची सोय जावची अशें आमचे बेतकी खांडोळ्यान खूब लोक आसात जेणे करून दुसऱ्यांक हेल्प करपी। सो हे आशिल्ले माजी सरपंच दिलीप नायक।